केळवोळ फूट पडटली. नियाळाक आदार एक वस्तुरी मिसांत सदांच वांटो घेता, पूण घरांत आनी आपल्या वाड्यांत एकामेकाच्यो खबरो करून सगळ्यां मदें फुटी घालून संबोवन सोंपयता आनी एकामेकाचो घुसपागोंदळ करता. तिका दिसता आपूण भाग्यवंत आनी दुसरी पातकी. त्या पासत मनशाचें गर्व एक उजो दुसऱ्याच्या निसंटनाक पावयता आनी दुस्पोट घालता. एक शिसो तोपलो जाल्यार गावो रोखडोच पेटता, पूण फुटी घातलोली वेगीं पेकोना, कित्याक उजो जिवीत सोंपयता. दुसरे बाजू उजो जावन आसा देवालें आसणें. आमच्या मदें पवित्र आत्मो उज्या रुपान आमचे मदें ठिकाण करता. जेजू प्रितुमेर शांती हाडूंक आयला. जेजूक लागीं आसल्यार आमकां जायतें सोंसचें पडटलें आनीक आमच्या गोराब्यांत पर्यान फुटी पडटल्यो म्हूण जेजू सांगता. त्या पासत जिवीत दितलो देवाच्या आसण्याचो उजो दुसऱ्यांक पेटोवया. शेळमोळायेन जियेतल्यांक उतेजन दिवया. काळोखांत आसलोल्यांक उजवाडाची वाट जावया. निराशी जालोल्यांक बरवसो दिवया. पिडेन पडलोल्यांक बेट करून गोटाय दिवया. गर्वान जियेतल्यांक ल्हानविकायेचो अणभव दिवन वावरुया. दुस्पोट घालतल्यांक आनी वायट चिंततल्या पासत मागणें करुया. दुबावान जियेतल्यांक परतून देवाच्या मोगाचो ताव दिवंक पवित्र आत्म्यांक भोगूंक आनी अणभवूंक आदार दिवया. म्हजो थाराव गर्व सोडून दिवंक दुसऱ्या मदें फुटी घालच्यो वांटून कुशलकायेन शांतीन आनी एकचारान जिवंक वावुरतलें.